केल्या. सप्ताची मिटींग एरेंजमेंट करपाक येयल्या. कित्याक आतां एलिगेशन खूब आयलें गेले त्या वर्सा. आमकां ते एलिगेशन नाका. एक म्हणल्यार road will be open after one week. Second thing, we want to see plastic ban आहा. थर्डली, ट्रॅफिक एरेंजमेंट. आनी आयज सप्ता मिटींग आमी कोऑर्डिनेशन केला सगळे गव्हर्मेंट एजन्सी बरें बरें सप्ता जावपाक. Conducted meeting regarding celebration of annual Saptah. So major decision we have taken is a ban of heavy traffic for the 2 days in the city, and we have kept some timing, that is during the night time for the heavy traffic. Instruct them to maintain a proper check regarding the stalls. Municipalities were there, so we have told them to permit the stalls for the 7 days. There is also a judgment of Honorable High Court. So we have told them to permit the stalls for the 7 days. Regarding the garbage and cleanliness, we have told the municipality to take the precautions. FDA also we have told to inspect all the stalls. आयच्या जे मिटिंगेक आमी स्पेसिफीक स्ट्रेस दिल्लो आसा की ते सीसीटीव्ही कॅमराज जे बसयतल्यो त्यो फेरी एरियांनी आसतल्यो, प्लस बस स्टँड जे आसा पळय, न्यू वाडे बस स्टँड किंवा सडा बस स्टँड, थंय गेल्या कांय वर्सां पयलीं बी chain snatching, bag lifting incident जाता आनी मागीर आमकां कांय क्लू आसना. सो रिक्वेस्टेड the organisers की त्या स्ट्रेटजीक पॉयंटांचेर सीसीटीव्ही कॅमराज घालपाचे. प्लस आनी एक पॉयंट स्ट्रेस केला की एमर्जन्सी एस्केप रूट आसता पळय, ताजेर हॉकर्स येवन बसतात. सो मागीर एम्बुलन्स किंवा फायर ब्रिगेड वा एनी अदर एमर्जन्सी पर्पज त्यो हिंडरन्स जातात. सो त्या साठी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिले आहा की जो एस्केप एमर्जन्सी रूट आसा तो फ्री दवरपाचो, that is from Manish Hotel till Citizen Bank, next to the temple. आनी एक पॉयंट आमी स्ट्रेस केला की सब लेटिंग ऑफ स्टॉल्स जाता आनी मुन्सिपालिटीचो एक प्री कंडिशन आसा की कॅरेक्टर एंटिसिडंट्स वेरिफिकेशन जावपाचें of a person who applies the stall. हांगा एप्लिकंट भलतोच आसता आनी स्टॉल चलोवपी वेगळोच आसता, so the purpose is defeated. So we have told them that this sub letting should not happen आनी वेरिफिकेशन स्ट्रिक्ट जातलें आनी प्रत्येक स्टॉलाक नंबर एलॉट जातलो आनी त्या नंबरा प्रमाणे आमकां स्टॉल कोणाक एलॉट जाला तेजी नांवां येतलीं. So we'll see. Hope they cooperate with us and we have a safe and Saptah this time.